Praise the Lord, Hallelujah. Christa te mucha mugacha bhavaneni bhainano. Aicha disa devache uter tumka ashirvada hadundi. Tumcha kashtan tumka busundi. Tumcha kamant tumka sait diundi muna makta. Aicha disa niyad kurung devache uter kadla. Navesulan zuam kella ugdapana. Baravya adhyan ikrave vakya. Book of Revelation, chapter 12, verse 11. Shidhe cha raktavarvi, ani apne pargat kelya sandeshak saks diun, tani tacher zait vela. Kityak aplas jivachi tani parva kelina, moronk legun tani pati kelena, magachano hangasar devache uttar kashe कशे लोकाने दंसरक या दुश्मनक दुश्मनतां जैत जडले मनन हंगसर देवाचे उत्तर सांगता देवाचे उत्तर हंगसर सांगता छेडीचे रक्तावर विमळर जेजु ख्रिस्तचा पवित्र रक्तावर विताने जैत सोडले त्या खातिर आज मजा आणि तुझ्या चिन्हंत आम्ही कंचे वाईटक जाऊन दे कंचे दुश्मनाचा खामा कमी बियोंची गर्जना कित्याक जेजू ख्रिस्तान खुर्सर मरण आमका विरोध आयला आमच्या दुश्मनाक ताणे संपूर्ण नाश केला त्या खातीर आम्ही पहिल्या पेद्रूक बरयला पहिल्या अध्यायांत आम्ही 19 वाक्यातून वाचल्यार देवाचे उत्तर सांगता देवान आमकां खंयच्याय भंगरान या रुपयान न्हय बगार नासतल्या खंयच्याय वस्तू न्हय बगार जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र रक्तान ताणें आमकां मोलां घेतला देवाचे उत्तर सांगता मोगाचें न्हय त्या खातीर आमी खंयच्याय दुस्मनाच्या योजनाक भिवची गरज ना आमच्या हर एकल्या वयर जेजूचे रगत आसा आमी त्या जेजूच्या रक्तांत रक्तावचे संपूर्ण रक्षण आमचे वैर आसा मोगाचें न्हय त्या खातीर आज देवान आमकां एक वरते हाथेर जावन जेजूचे रगत आमकां दिला केदळा आमी या जेजूचे रगत आमी केदळा नियाळ करता मोगाचें न्हय या जेजूचे रक्तांत हांव गूण जाल्या या जेजूचे रक्तान म्हाका जैत आसा म्हण आमी केदळा मागणें करता मोगाचें न्हय या जेजूचे रक्त आसो केदळा आमी नियाळ करता खंडी जावन आमच्या जिनेंत आमकां सैत मेळटा आमच्या जिनेंत आमकां सुटका मेळटा सबार पोटी आमी पताक केल्ल्या वेळार जावंक पुरो या आमच्या कुडींत आमच्या थंय बोळ नातल्या वेळार आमी खंयच्याय पिडेंत या आमी कश्टांत संपडलेल्या वेळार आमकां मागचें कितें कळ्ळें नातल्या वेळार काली आमी जेजूच्या रक्तांत जैत आसा आमी सांगल्यार पुरो मोगाचें न्हय तें जेजूचें रगत आमच्या थंय काम करता कित्याक केदळा आमी जेजूचे रक्त असो उडास खडता मोगाचें न्हय दुस्मनाक भेन दिसता दुस्मनाक लज भोगता कित्याक त्या पवित्र रक्तान जेजून ताका नाश केला जेजून ताचें काम बंद केला जेजून ताच्या कामाची देसवट केल्या मोगाचें न्हय जेजून ताच्या कामाचें सत्य नाश करून सोडला ताका कितें सांगचें तें अधिकार ना केदळा हांव आनी तूं आमच्या पदका वरवीं या आमच्या उण्यापना वरवीं ताका केदळ आमी ताचें नांव आमी उंच करता ताका केदळ आमी महिमा दिता मोगाचें न्हय केदळा मात्र त्या दुस्मनाक आमचेर काम करूंक जाता आमचेर अधिकार चलोवंक जाता जावं पुरो आमी पताक केल्यार जेजू तुवें म्हजे पताक वय हांवें पताक केलें म्हाका बक्षी जेजू तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या रक्तान हांव तें धूव नितळ करता कित्याक बापा तुज्या पुता जेजू ख्रिस्तान म्हजे खातीर रगत दिवन म्हाका नितिवंत केला केदळांतून तें वळखताय केदळांतून तोंडांत उसरताय मोगाचें न्हय तुजें पताक बक्षता आनी केदळां देवा कडेन कृपा मागताय त्या पताची ते जेजूचे रगत तुजे पताक नितळ करन पवित्रात्मान तुका भरता मोगाचें न्हय त्या खातीर खंयच्याय घडये तुवें खंयच्याय रितीन तुवें पताक केलां जाल्यार तुवें भिवची गरज ना जेजू ख्रिस्ताचे पवित्र रक्तांत तुकाच धुवन नितळ कर तुजे जेजू कडेन सांग हांवें जेजू हांवें पताक केला वय पूण तुवें म्हजे खातीर पवित्र रगत दिलाय त्या रक्तांत हांव नितळ घेता त्या रक्ताचें रक्षण हांव मागोवन घेता तूं जर तर बापा कडेन मागताय जाल्यार खंडीत जावन देव तुजें मग्न आयकता मोगाचें न्हय आमी त्या खातीर भिवची गरज
योजना या संसारांत सबार जाणा देवाक जेजू जेजूक देव म्हण स्वीकार करतात पूण त्या रक्ताक मान करिनात मोगाच्यान त्या रक्तान आमकां कितें केलां म्हण ते स्वीकार करिनात आनी सबार जाणा त्या रक्ता विशयांत तांकां कळी ती ना मोगाच्यान आमी जेजूच्या उतरान मागता जेजूच्या नांवान मागता मोगाच्यान तितल्या समापान केदळा आमी जेजूच्या रक्तांनी मागता मोगाच्यान त्या रक्तांत जैत आसा त्या रक्तांत पताक दून करची सकत आसा त्या रक्तांत तुजी पिडा गुण करची सकत आसा त्या रक्तांत खंयचे बंदडे तांणी सुटका दिवची सकत आसा मोगाच्यान त्या खातीर आज तुज्या जिनेंत तुवें हें उतर आयकलें जाल्यार तुज्या जिनेंत खंयच्याय कश्टान तूं संपडलें जाल्यार तुका वाट कळना जाल्यार या तुवें केल्लें पाताक तुका आज आनीकय तुका तुज्या अंतस्करण खांतयता जाल्यार तूं हर एक घडी जेजू तुज्या रक्तांत जैत आसा जेजू तुज्या रक्तांत जैत आसा जेजू तुज्या रक्तांत म्हाका सुटका आसा जेजू तुज्या रक्तांत हांव गूण जाल्यार आमी तूं तोंडांत उसरताय जाल्यार खंडीत जावन त्या जेजूचें रगत रक्ताची सकत तुज्या थंय काम करता आनी तुका संपूर्ण सुटका दिता मोगळा बाप्पा आयच्या दिसा हें देवाचें उतर आयकलां प्रती एकल्यांक बाप्पा आशिर्वादीत कर बाप्पा बाप्पा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तन बाप्पा आमकां तें दिल्लें तें पवित्र रगत बाप्पा तें केल्लें तें बलिदान बाप्पा आज तुमचे तुज्या भुरग्यांक थंय बाप्पा काम करून दी बाप्पा तुज्या भुरग्यांनी जैत पळोवंक तांकां आदार दी बाप्पा बाप्पा त्या रक्ताचें मोल हर एकल्यांक कळीत कर बाप्पा बाप्पा आशिर्वादीत कर बाप्पा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या रक्षणान प्रत्येकल्यांक आशिर्वादीत कर म्हण हांव तुजे कडेन मागतां बाप्पा हें मग्न करता बाप्पा तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन